हे चिकन चिली करपा खातीर चिकन घेतला. चिकन साफ करून धुवून घेतला. अशें हांवें बारीक फोडी करून घेतल्या. तातूंत थोडेशें मीठ घालता, अर्दो चमचो घालता आले लसणीची पेस्ट, पाव चमचो घालता हळदीची पावडर. हळद आनी आले लसणीची पेस्ट चिकनाक लावन मॅरिनेट जावपा खातीर दवरुया. गॅसार हांवें पॅन तापत दवरला. तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालता. 1 चमचो लसूण बारीक कापून घेतल्या. लसूण तळसून जाली तशी कांदो घालता. हे हांवें दोन कांदे उबे शिनून घेतल्या. एक टोमॅटो हांवें बारीक शिनून घेतला. दोन हरव्या मिरसांगो उब्यो कापून घेतल्या. तातूंत घालुया मॅरिनेट करपाक दवरलेले चिकन. मिडियम फ्लेमीचेर चिकन शिजोवन घेवया. हे चिकन बरें व्यवस्थित शिजला. अर्दो चमचो घालता कोथमिरेची पावडर, 1 चमचो घालता मिरचीची पावडर, अर्दो चमचो घालता सोया सॉस, अर्दो चमचो घालता रेड चिली सॉस, थोडेशें मीठ घालता. मिक्स करून घेवया. अर्दी हांवें सिमला मिर्च कापून घेतल्या. ताजेर घालता ओली कोथमीर. ओली कोथमीर घालून मिक्स करून घेवया आणि पळयात, एकदम रुचीक अशी चिकन चिली तयार आसा.